Welcome back to Inqua News. A tree plantation program was organized at the government school in Khandola in collaboration with Forest Department to promote environmental conservation among students. The initiative was led by school teachers and forest guard who encouraged students to participate in planting saplings and highlighted the importance of protecting the environment and increasing green cover. सकाळीच आयज तांकां आमी सांगलां की वन महोत्सव कित्याक साजरो करप, कित्याक तर झाडां आयज आमी लायलीं जाल्यार ती आमकां फुडल्या आमच्या जनरेशनाक मेळपाक जाय. कित्याक आतां जी आमी झाडां पळयता ती कोणी तरी आमच्या आज्यान पणज्यान लायिल्लीं आसा ती आमकां मेळटा. सो आयज आमी जर झाडां लायलीं जाल्यार ती आमच्या फुडल्या जनरेशनाक मेळपाक जाय म्हणून आमी ती मोस्टली लावपाक जाय. दुसरें म्हटल्यार आतां पावसूय कमी पडपाक लागला. जर झाडां आमी लायना जाल्यार पावस पडचोच ना न्हू चड. आयज आमी हांगा खांडोळा हांगा गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल मार्सेल खांडोळा गोवा हांगासर जमिल्ल्या की वन महोत्सव साजरा करपाक. सो आमी हांगासर भुरग्यांक झाडां दिवन झाडां लायल्या बी थोडीं झाडां लायल्या आनी तांकां तेंचे PTA आमचे PTA सगळे स्टाफ आसा तांकां आमी दिल्ले आसा.